मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. वागातोर हणजुणा राती उसरा मेरेन चलता झिंगाट. आयज थळाव्यांनी एसपी नॉर्थाक दिलो अर्ज. 7 आस्थापनांची नांवांय दिलीं. नॉर्थ एसपीन सांगला आय विल सी इनटू द मॅटर. मडगांवच्या ओशिया संकुलांतल्यो मोडल्यात लिफ्टी. अपंगूळ आनी ज्येष्ठ नागरिकांक सोंसचे पडटात भोव त्रास. कोंकण रेल्वे महामंडळान रद्द केल्यो निविदा. रेंट बायक पुरवणदारां खातीर काडिल्ली निविदा. व्हडा संख्येन विरोध जाल्ल्यान उपरांत काडून उडयल्यात ई निविदा. सांगले KRCLच्या उपवेवस्थापकान. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कोंकण रेल्वे महामंडळान गोंयच्या रेल्वे स्टेशना वयल्यान रेंट बायक सेवा चलोवपा खातीर सेवा पुरवणदारां खातीर काडिल्ली निविदा रद्द केल्या. हे निविदेक व्हडा संख्येन विरोध जाल्ल्यान ई निविदा काडून उडयल्या. KRCLच्या उपवेवस्थापकान सांगले. पळयात. Konkan Railway had floated a tender for rent a bike service provider at the stations in Goa. So, our chairman and managing director Konkan Railway, Sri Santosh Kumar Jha, had a meeting with Honorable Chief Minister of Goa, and consequent to that, the tender has been cancelled by Konkan Railway since there was a lot of opposition from the local service operators for operating these services at the station. So Konkan Railway has cancelled this. कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनान जो टेंडर आमी पळयलेलो तांणी टेंडर आउट केल्लो फॉर रेंट अ कार, रेंट अ बायक आनी पॉड हॉटेल्स म्हणून. ह्या टेंडराचें आमी खंडन केल्लें, आमी ताका ओपोज केल्लो, कंडेम केल्लो आनी मागिल्लो डिमांड केल्लो की कोंकण रेल्वे हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जी गोंयकारांची आहा तातूंत तांणी येवचें न्ही. आज मोटरसायकल पायलट आहा तांकां आमी ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून मानतात. मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर आसात, हांचे धंद्यान तांणी येवप न्ही म्हणून, आनी हे आमचो डिमांड आशिल्लो. आतां कोंकण रेल्वेन हो टेंडर फाटल्यान घेतला अशें म्हणून आमकां कळटा. ताजें हांव स्वागत करतां. पूण आमी चतूर रावतले, आमी जागृत रावतले. कित्याक वी डोंट वॉन्ट दीस टू कम टू द बॅकडोर. आनी खूबदां सरकाराक संवय आसता फुडले दार बंद करप आनी फाटल्या दारांतल्यान हाडप. हें आमी येवंक कशेंच दिवचें ना. सावथ गोवान जाल्यार तरी आमी केन्नाच हे आमकां भायले लोकांक येवन आमचे स्थानीक लोकांचे धंदे करपाक दिवचे ना. कोंकण रेल्वेन ट्रेनी टायमार चलोवच्यो हो मेन डिमांड आहा आमचो गोंयकारांचो. दुसऱ्या धंद्यांनी लक्ष घालपाची गरज ना. तें गोंयकाराचें आनी गोंयचें चिंततलें. कोंकण रेल्वे आमची चिंततली. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. वागातोर हणजुणा राती उसरा मेरेन झिंगाट चलता. लोक कागाळी करीत असतात पूण आवाज प्रदूषण उणें जावपाचें नांव घेना. आयज परत थळाव्यांनी पुलीस निरीक्षकाक आनी SP नॉर्थाक अर्ज दिलो. आय विल सी इनटू द मॅटर, नॉर्थ एसपीन सांगला खंय. आतां हो झिंगाट केन्ना बंद जाता तो पळोवपाचो. दर्या देगांनी साबार आस्थापनां आसात. दीसभर थंय मौज मस्ती चलताच, पूण रातच्या वेळार कायदो नेम मोडून DJ वा बूम बूम म्युझिक वाजता. विद्यार्थ्यांक, जाणट्यांक अर्थातच ताचो त्रास जाता. पुलिसांक वा लोक प्रतिनिधींक हो आवाज आयकपाक येना. देखून थळाव्या जागृत नागरिकांक कागाळी दिवच्यो पडटा. झिंगाट करपी 7 आस्थापनांची नांवांच थळाव्यांनी बरोवन दिल्यात. कितल्या आस्थापनां कडल्यान थाकाय मेळटा पळोवपा सारकें. एसपीक मेळूंक आयिल्ली लावड म्युजिकाक लागून. ती लावड म्युजीक बियॉन्ड 10 o'clock अजून वाजता. कितली कंप्लेनां केली तरी पूण वाजत आसता. म्हणून ताका सांगपाक आयली तूं मातशें एक्शन घे म्हणून ताजेर. एसपीन कितें सांगिल्लें आसा? ताणें सांगलां आमकां एप्लिकेशन दी, आपूण ताजेर पळयता एक्शन घेता म्हणून. फ्रॉम वागातोर, स्मॉल वागातोर आमी खूब कंप्लेनां दिली, वाज आयली दिवन कित्याक हें म्युजीक आमकांच न्हय आख्ख्या वाड्याक स्वता येता. थोडे उलयता, थोडे उलयना. तर प्रॉब्लम कितें जाला, भुरग्यांक इफेक्ट जाता. भुरग्यांक इस्कॉलाक वचोंक जायना, उठपाक त्रास जाता. शिकतलो जाल्यार शिकोंक सकाळीं उठतात स्टडी करपाक, जाल्यार सकाळीं फुडें फकत ते बूम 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 करून ते बेज आयकूं येता. सो तांकां कॉन्सन्ट्रेशन स्टडीचेर जायना. सो आमी तेच सांगलां, एसपीक तेच सांगलां भुरग्यांचो प्रॉब्लम. तर ताणें आमकां सांगलां की आपूण पळयता म्हणून मॅटर, आपल्याक एप्लिकेशन दी आनी आय वील सी इन टू द मॅटर. सो आतां आमी आशा धरून आहा की तो
कितें तरी आमकां हें करतलो म्हणून. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मडगांवचे ओशिया संकुल लिफ्ट मोडिल्ल्यान आनी बुरशेपणाक लागून वादांत सांपडला. 4 माळ्यांची ही बिल्डिंग. 2 लिफ्टां आसात, पूण दोनूय मोट्टा आशिल्ल्यान खास करून अपंगूळ आनी ज्येष्ठ नागरिकांक भोव त्रास सोंसचे पडटात. मडगावच्या ओसीआय संकुलात 2 लिफ्टी आसात. एक कितलोसोच तेंप जाली बंदच आसा खंय, दुसरी अदीमदी मोडत आसता. अजापाची गजाल म्हळ्यार सामान्य मनशा खातीर ती मोडटा खरी, पूण व्हीआयपी वतात त्या वेळार खंय आपसुकूच चलपाक लागतात. मडगांवकार कितें म्हणटात ते पळोवयात. There are 2 lifts in this building, and there are offices, RTO, TCP, and the access department, and people have to suffer because these lifts are not working. There is one more lift there, it is not working for years, it is out of order for years, and this is working intermittently. Sometimes it is working for one day, if it is working one day, for another 1 month it is not working. So people are suffering here, they have to climb the stairs for up to 4th floor. Senior citizens are also coming, but they have to suffer a lot because of this lift, and no authorities are taking action against it. So my request is to these authorities take action on this and see that and ensure that the lifts are in operation so that citizens may not suffer anymore. बरेच प्रोग्राम जाता 4th फ्लोराचेर सोडून वयर वचप सकयल येवप जायना. कित्याक स्पेशली यंग ब्लड आसा ते इजी चडटाले, म्हणून आमी सिनियर सिटीजन जे आसा सिनियर सिटीजनाक भरपूर त्रास, दोपरां दुखता आनी सायडीनी धरपाक करपाक तशें सपोर्ट जायना, खूब त्रास जाता. आनी 100% अर्जंट रिपेर जावन जायत जाल्यार विल बी ब्लेसिंग. तुम्ही थंयसर ऑफिसान गेल्ले ना? तुम्ही हांगा कित्याक गेल्ले तर? हांव TCPन गेल्लो घराक मेळपाक फायली लागून, आनी कोणाक फायल आशिल्ली ती करपाक गेलो. तोय मागीर यो म्हणटा ते ऑफिसान टायमार आसना आनी कितें कमोवना. आमकां मागीर ते फावटी पडटा न्ही, एका फावटीन काम जाता अशें ना, 3-4 फावटी मारप म्हणल्यार हेल्थ काबार आमचें. आमी आतां SPD मार्केटा कडेन आहात. लिफ्ट ज्या जाग्यार आहात थंय आसा. सांगपाक अत्यंत दूख जाता. 5 वर्सां जालीं हे लिफ्ट चलना. ह्या बिल्डिंगेक 2 लिफ्ट आहा, एक RTO ऑफिसा कडेन वचपाचें आनी हे दुसरें जें पळय आसा हें TCP ऑफिसा कडेन वचपाचें. आनी हे लिफ्टाचो एक जादू जाता हांगा. जेन्ना TCP जे पळय ऑफिसरांची मिटींग आसता तेन्ना हे लिफ्ट चलता, आनी जेन्ना मिटींग ना तेन्ना हे लिफ्ट बंद पडटा. हांगा कितें तरी भारू आहा, देवसार आहा, कोण आहा तो हांव सांगपा नकळो. सांगपा म्हणजे सरकाराक 5 वर्सां जालीं हेय लिफ्ट चलना आनी तेय लिफ्ट चलना. आनी हे लिफ्ट हे वयली मजल्याचेर 1st फ्लोर, 2nd फ्लोर, 3rd फ्लोर आनी 4th फ्लोर प्रत्येक डिपार्टमेंटाची ऑफिसां आहा. ITO आसा, एक्सायज आहा, कमर्शियल टॅक्स आसा, आनी एसपीडीची मेन ऑफिस हांगा आसा. लोकांक आनी जाणटेल्यांक आनी स्पेशली सिनियर सिटीजनाक वयर वचपाक सामके त्रास जाता. ते सरकारान पळोवन घेवचें आनी जाता तितले बेगीन हे रिपेर करचें अशी म्हगेली उलोवणीक कळवणी आहा. लिफ्टीची आजनेर आसाच, ते भायर OCI कॉम्प्लेक्सच बुरसो जाला. इतली बुरशेपणां चल्ल्यात की कोणाक हे इमारतीत येवचेशेच दिसना. आयकात महेश नायकाक. रातचे पॅसेजींनी सगळे लोक येतात आनी मुट्टात. तर तरेची हळशी करतात. दीसभर घाण जाता हांगा. लोकांक सकाळफुडें शॉप जर ओपन जर करतलो जर जाल्यार लायट पयलीं वायपर घेवन ते सगळें मूत आहा ते काडचें पडटा आनी मागीर दुकान ओपन करची पडटा. आनी हांगा विचारतलो कोण ना. आनी आजच्यान डर्टी जें पळय मार्केट जें पळय आहा तें हें ओशिया कॉम्प्लेक्स जें पळय जावन आहा तें आसा. सरकारान हाजेर विचार करचो आनी कितें म्हण तें सगळें करचें. ना जर जालें जायत आमकां रीट पेटिशन घालून ताची ऑक्युपन्सी कॅन्सल करची पडटली. हें हांव सुबेमादार सांगता.
आनी टॉयलेट जे पळय हांगा आसात टॉयलेट जे पळय आसात तातूंत तूं जर भितर जर गेलो जायत तूं परतून भायर सरचो ना ही परिस्थिती जाल्ली आहा. मुद्दम तुमी येवन पळय आख्खे टॉयलेट जे पळय आहा ते सगळे भरून व्हांवता म्हणजे त्या टॉयलेटाक सेफ्टीक टँक ना त्या टॉयलेटाचे सगळे पायप काडले आनी खडयान सोडिल्ले आहा. जेन्ना खडी पडटा तेन्ना ते रिटर्न बॅक येता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी हांगा सामकी हळशी बरें कोतान मनशांनी हांगा येवपाचो जागो न्ही हो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. WRDन ओपाची बॅरेज गेट उक्ती केल्या. बुधवारा उदकाची पातळी 4.2 मिटरा मेरेन वाडल्या अशें ओपाचो सहाय्यक अभियंतो जयवंत प्रभून सांगलें. वाठारांत हुंवार येवचो न्हय म्हूण अतिरिक्त उदक भायर सोडपाक गेट 65 सेंटीमिटरा मेरेन उक्ती केल्या. खंय पळयात. WRDन 2 गेटी न्ही अरावंड 65 सेंटीमिटर्स तेणी ओपन केल्या. 65 सेंटीमिटरांतल्यान तें उदक वता आनी अरावंड 4 to 4.5 मिटर्स लेवल तशें मेंटेन करता. दॅट इज इनफ फॉर अवर सेक्शन. आतां न्ही पावस सुरू जाल्ल्या रेड अलर्ट दिला पळय ताका लागून आमचे गेटी ओपन केल्ल्यो आनी ताका लागून तसो इफेक्ट कांय जावना. दुसरे दिसा तेणी त्यो परत आशिल्ल्यो तश्योच बंद केल्यो आनी रायट नाव लेवल उदकाचें लेवल जें आसा आमचें ओपा खांडेपार रिवराचें दॅट इज 4 मिटर्स एज ऑफ टुडे. दॅट इज नो इशू. मॉन्सून आतां सुरू जाल्लोच आसा आनी हाजे फुडें म्हाका दिसना काय रॉ वॉटराचें तशें कांयच प्रॉब्लम हांगा ना. फक्त टर्बिडिटी जर आयली जाल्यार मातशें क्वॉन्टिटी कमी जावपाक शकता अशी आनी दॅर इज नो अदर इश्यूज. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आगशी पुलीस स्टेशनार स्टाफ उणो कित्याक? सांत आंद्रेचो काँग्रेस फुडारी मोहन धोंडान विचारला. सरकारान भाड्यान रावप्यांची चवकशी करची. सांत आंद्रे मतदारसंघात पेट्रोलिंग वाडोवचें अशें म्हणत आगशी पुलिसांक निवेदन दिलां. राज्यात चोरयांचे प्रकार वाढत आसा. सांत आंद्रे वाठारांत अश्यो कागाळी चालूच आसात. भाड्यान रावप्यांचो आंकडोय वाडला. एक सुरक्षा म्हण सरकारान पेट्रोलिंग करप गरजेचें. तशेंच दरेका भाडेकरूंची तपासणी करची. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी मागला. काल एक आमदार हिंगो विरेश बोरकर सांत आंद्रेचो आमदार आहा ताणें एक हें दिलें मेमोरंडम सबमीट केलें. तुमी करचे आदी तेणें सबमीट केलें आगशी पुलीस स्टेशनाक. तेजेर तुमकां कितें सेम टेनंट व्हेरिफिकेशनाचेर बरी गजाल न्ही. बरी गजाल. तो आमचो आमदार जेन्ना टेनंट व्हेरिफिकेशन जावचें म्हणून जर रिप्रेझेंटेशन ताका दिवंक चौकेर येवचो पडटा जाल्यार हें तुमी पत्रकारांनी विचारूंक जाय न्ही कशें चलना काय म्हणून. तो वडील न्ही. वडिलान हें सारकें चलता काय ना तें पळोवपाक जाय. आनी एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर हें पयलें दाखोवन दिता. कारण एक आमदाराक जर रिप्रेझेंटेशन हांगा येवन दिवचें पडटा आमकां दिवचें पडटा कारण आमी काय सरकारान ना. सरकाराची मशिनरी आमकां काय मेळना. सो आमी एज सिवील सोसायटी रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून आम जनता जी आसा आमच्या लोकांक कसले त्रास जावपाक जायना म्हणून आमी हे रिप्रेझेंटेशन मेमोरंडम आज हांगा दिला. लॅक ऑफ स्टाफ म्हणल्यार हिंगा स्टाफ चड ते म्हणटा कितें तांकां तितलो स्टाफ जावो कित्याक बरी व्हडली एरिया आहा तो तितलो तांकां हिंगा ना म्हणून. तर तेज्या बाबतीन तुमी तुमच्या थ्रू काँग्रेसाच्या थ्रू सरकाराक कितें निवेदन बा कितें करपाक? आमी सरकाराक निवेदन दिवपाचो तातूंत आनी प्रश्न येना न्ही. तो तुमच्या सारकेल्या पत्रकारांनी तो सरकाराक प्रश्न विचारूंक जाय की हाची स्ट्रेंथ पुलीस स्टेशनाची सँक्शन इतली आनी इतलो स्टाफ आसा आनी ते सांगता म्हणून की काम करपाक आमकां त्रास जाता. हो प्रश्न तुमी तांकां विचारूंक जाय सरकाराक. आमी त्या बाबतीन कांय करूं शकना. स्पेसिफिकली हांव शिरदोना विलेजी बाबतीनूच सांगतलो. थंयसर कितें जाता आफ्टर एवरी पेजीचे फेस्ट जाता पळय एवरी इयर थंयसर चोरयो भरपूर जाता आनी हे आमी फेस आतां हांव थंयसरूच ल्हानाचो व्हड जाल्लो सो आमी पळयत आसा ते थंयसर भरपूरश्यो चोरयो जाल्या आनी लास्ट इयरच्यो ज्यो चोरयो जाल्ल्यो दॅट वॉज ऑन अ हाय टायम. म्हणल्यार भरपूरशे बंगलेज फोडले गेले आनी इट वॉज इन सिरियल एका फाटल्यान एक जायत जाल्यो. सो ताका लागून आमी परत ह्यो अश्यो गोश्टी घडपाक जायना. ताका लागून आमी हो मेमोरंडम दिला आनी स्पेसिफिकली आमी सराक सांगला आमच्या PIक सांगला की मातशें तेजेर तुमी लक्ष करा आनी तेजेर पेट्रोलिंग वाडया. कित्याक
ती अशी एरिया जाता की थंयसर हालचाल मातशी कमी आसता. सो कितें अशें आतां पावस पडले असल्या कारणान घरांनी कोण वचचो ना पळोवपाक. सो ताका लागून पेट्रोलिंग वाडयल्लें असल्या कारणान एक मातशें टू बी ऑन अ सेफर सायड ताका लागून आमी हे मेमोरेंडम दिल्लो आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. आगशी स्पोर्ट्स क्लबान एकलेट एफसीचे जैत मेळयलें. 3-1 अशा गोल फरकान ही मॅच सोंपली. आगशी स्पोर्ट्स क्लबान 9A सायड फुटबॉल सर्तीचे सेमीफायनलींत सुवात मेळयली. सेंट एलेक्स चर्च खेळामळार 9A सायड फुटबॉल सर्त जाली. स्पोर्टिंग क्लब विरा भाटान ही सर्त घडोवन हाडिल्ली. आगशी स्पोर्ट्स क्लबान एकलेट एफसीक हारावन सर्तीचे सेमीफायनलींत सुवात मेळयली. एकलेट एफसीक 3-1 अशा गोल फरकान हार खावची पडली. आगशी स्पोर्ट्स क्लबाच्या एलरॉय गोम्साक मॅन ऑफ द मॅच किताब फावो जालो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. बिरेस्तारा गोंयांत घसघशीत पावस पडलो. शुक्रारा हवामान खात्यान दिसाचो येल्लो अलर्ट जारी करूंक ना, पूण दोन्ही जिल्ल्यांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. IMDचो अदमास. सप्तकाच्या शेवटाक तापमान 20 मेरेन देंवपाचो अदमास आसा. शुक्रारा चडशा सुवातांनी चडांत चड तापमान 27 मेरेन पावतले अशें IMDन सांगले, जाल्यार उणें तापमान 25 डिग्री जातले. शुक्रारा खातीर कसलीच खाशेली शिटकावणी नासली तरी प्रवास करतना सादूर रावचे अशें आवाहन हवामान विभागान केलां. शुक्रारा खातीर अलर्ट ना, फुडले 7 दीस पावसाची शक्यताय. शुक्रारचे तापमान 27 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगसो.